प्रेस म्हाका दिसता जेवण करून च्या पिवपाचो टायम कोणाकूच मेळूना, ताका लागून तुमचे कडेन दिलगिरी व्यक्त करता प्रेसा कडेन. आयची प्रेस आमचे बाब म्युनिसिपल इंजिनियर दीपक देसाय, खरें म्हळ्यार मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाचें प्रेस कॉन्फरन्स हें सगळ्यांनी समजून घेवपाक जाय. आनी हात जोडून नम्रतेची विनंती करता सगळ्या प्रेस भावांक, जी प्रेस आयची आसा ही तुमी मॅक्झिमम जाता जाल्यार फ्रंट पेजीचेर हायलायट्स करा. आदरणीय पंतप्रधान ह्या देशाचे नरेंद्र मोदी हांचे संकल्पनेन जे जाहीर जाल्लें स्वच्छ भारत, त्या दृश्टिकोनान हे सेवा पखवाडा म्हणजे 15 दीस 2 ऑक्टोबर तातूंत आमी गोवोरमेंटाच्या 27 आनी 28 आनी 29 ह्या दिसा सगळ्या सगळ्या मान्यवरांनी तुमकां डिटेल एक्सप्लेन केल्लें आसा. ई वेस्ट सदांच म्युनिसिपालिटीचेर टिका केल्ली वता की बारीक तर कोणाचे हे चिखल पडलो म्युनिसिपालिटीचेर टिका, आनी कोणाचें झाड पडलें आनी रस्त्यार काडून दवरलें म्युनिसिपालिटीचेर टिका. आमी इतले एफर्ट्स करतात की खंयच आमी एक कायल पसून आमचे कोयर उरचो न्ही ह्या दृश्टिकोनान आमी प्रयत्न करतात. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान गव्हर्मेंटाच्या प्रोग्रामा भितर ई वेस्ट कलेक्ट करपाचें आमी गेल्ले हांणी सांगलें तें बरोबर, कारण 2 वर्सां हांवें प्रयत्न केलो की कपडे जे ओल्ड आसा ते आमी म्युनिसिपालिटी दिवचे, ताचे आमी पिशवे जे आमी पिशवे करून वाटले बी मार्केटान. आनी लायन्स क्लब आतां म्हणजे रोटरी क्लबाचे सगळे एजन्सीज सगळे म्हणजे क्लब सगळं आमच्या म्युनिसिपालिटी टायप जाले कडेन आसा. आनी गेल्ले ती 27-28 म्हणजे 3 दीस भितर टोटल कॉस्ट सगळ्या म्युनिसिपालिटी ज्युडिशनामध्ये वतले. हांव सगळ्या लोकांक अपील करता, नम्रतायेची अपील करता, जो आमी आमचे कार्य करतात हे कार्य म्युनिसिपल इंजिनियर आपल्या फायद्याक लागून करना, म्हजो चीफ ऑफिसर हे आपल्या फायद्याक लागून करना, रोटरी क्लबाचे जे मेंबर्स आसात सगळे एजन्सी होल्डर्स आसात ते आपल्या फायद्याक लागून करना, चेअरपर्सन ही प्रेस दवरली ती आपल्या फायद्याक लागून दवरली ना. हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की जो आमी आतां एक इनिशिएटीव घेतात ताका सगळ्यांनी आमकां कोऑपरेट करचें. आनी जशें ताणें सगळ्यांनी सांगलां की ई वेस्ट आज आमची म्युनिसिपालिटीची परिस्थिती तुमच्या मुखार नदरे मुखार दवरता. वेट वेस्ट आमकां जी येताली पर डे कितली 32 मॅक्झिमम 35 टन येताली पर डे वेट गॅबेज म्हणजे वेट आमची जेवणाची, ती आतां कमी घटत कमी जायत येयल्या. आनी ड्राय वेस्ट इतलो मायज येता. आतां ताजेर आनी हांव उलोवपाचें म्हाका कितें उलोवपाचें तुमच्या प्रेसा मुखार म्हाका कळना. पत्रकार सगळे हांसतात, हांव उलयता म्हळ्यार पत्रकार हांसतात, कारण ड्राय वेस्ट इतले प्रमाणान येता कोण कितें काडून भायर दवरता. आनी म्हजे कावन्सिलर म्हाका डेली सांगतात सर आपल्या गाडी धाड, आपल्या ह्या रोडार इतली व्हडले कडेन त्या रोडार इतली व्हडले कडेन आसा. आतां हांगा कारणीभूत म्युनिसिपालिटी आमचे प्रेस भाव काय म्हजे ऑफिसर्स हें म्हाका खबर ना. हांव हात जोडून सगळ्या म्हज्या समाजाच्या लोकां कडेन विनंती करता, प्लीज तुमी ड्राय वेस्टाचेर मातशें कंट्रोल दवरात. कारण गार्बेज आमी तयार करतात, आमी भायर उडयतात आनी आमीच क्रिटिसायज करतात. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्या रोटरी क्लबाचे म्हजे वांगडी ह्या म्युनिसिपालिटीक आयज सपोर्ट करपाक आयल्या. ह्या म्हाका 27-28 तारखेर ई वेस्ट म्हळ्यार कितें, थोडे कपडे पण उडयतात, कोणी ट्यूबलायट उडयतात, सारकें बारीक कंप्युटर हे कीबोर्ड थर्माकोल. काल म्हाका एका कोणें फोन केला, काल हांव नांव घेना, काल एक म्हणजे म्हजे कॅबिनार मनीस आहेत 2 वर्सां पयलो तुजो मनीस म्हणजे आपले बरें गार्बेज ताणें कलेक्ट वेस्ट कलेक्ट केलें ना. हांवें कितें ताणें कलेक्ट केलें ना, म्हाका नांव कितें सांग, कितें तुजें कशी करता, कितें तुजें व्हेल्ला 2 वर्सां. ताणें म्हाका दिसालो वता हांव तुमचे मुखार उलयना, तो म्हजो मित्रय बी, ताणें कितें कलेक्ट केलां तें म्हाका सांगलें जाल्यार हांव सांगलें जाल्यार तुमी अजाप जाता. हांवें म्हणजे सुपरवायझर एजन्सी होल्डर हांव डायरेक्शन फाल्यां सकाळीं आनी आज ताका थंय कलेक्ट केलें. हांवें कितें कलेक्ट केलां तें सांगलें ना म्हणून ताणें म्हजे कॅबिनेट इलेक्शन म्हणजे म्हाका सांगलें 2 वर्सां कलेक्ट केलें ना, कितें कलेक्ट केलें ना. आमी डेली वेट वेस्ट तरी डेली व्हरतात, ड्राय वेस्ट तरी आठवड्याक 4-5 फावटी व्हरतात आनी ऑलमोस्ट डेली व्हरतात.
पूण कितें कलेक्ट केलां तें आमकां तुमकां एक दीस म्हजो टायम येतकीर सांगता. पूण अशे काही लोक आसात आपल्या फायद्याचेच पळयतात आनी एलिगेशन्स म्युनिसिपालिटी करतात. हांव हात जोडून सगळ्या लोकांक म्हज्या मडगांवच्या लोकांक विनंती करता, प्लीज म्युनिसिपालिटी सगळ्यात बरें काम करता. खास करून हांव तुमचे माथ्यार म्हणजे म्युनिसिपल इंजिनियर एमीचे बी विनंती करता की तो आपलो खुबसो म्हाका दिसता आमचे खुबशे ऑफिसर्स आमचो म्युनिसिपालिटी टायम 9:30 म्हाका दिसता 8:30 वर पयलीं काय 6 वर पयलीं येता, ड्रायव्हराची मिटींग घेता आनी काम करता. कळ्ळें न्ही. तुमी म्हणटले हे प्रेस करपाक म्हणजे एमीचे गुण गायता म्हणून जे काम करता त्या मनशाचे गुण गावपाकच जाय. तो आपले खरें हार्डवर्क करता. कळ्ळें न्ही. ह्या दृश्टीन हांव तुमचे म्हाका सगळ्या लोकांक म्हणटा जी आज संकल्पना 27, 28 आनी 29 तारखेर दवरल्या ताचो तुमी सगळ्यांनी फायदो करचो. ताजे नंतरय भायर जर कितेंय आमचे म्युनिसिपालिटी कोणाक हेल्प जाय म्हाका कॉन्टेक्ट करचो. म्हजे चीफ ऑफिसर आसा, म्हजे म्युनिसिपल इंजिनियर आसा, ते डायनामीक काम करता. आमकां कॉन्टेक्ट करचो आनी खास करून तुमकां प्रसार माध्यमांकय रिक्वेस्ट करता. अशें तरी कितें आतां पळय काल म्हाका एमीन फोन केलो, लोक आसा ते गार्बेज क्रिएट करतात आनी आमी आमचेरच उलयतात, आमच्या लोकांचेरच उलयतात. हें खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा. हांव खास करून म्हाका दिसता हांव एक 25 केसीस म्हाका दिसता आमी गेल्ले हांवें 5 बूक केले कडेन आनी तातूंतल्यान जवळ जवळ आमी पयशे रिकवर केले ते 30,000 रुपये पयशे रिकवर केले फायन मारून. रातचे जे कोण गार्बेज हाडून उडयतात पळय खुबशे हांव हात जोडून प्रेसा कडेन आनी आमचे पत्रकार भावा कडेन तुमचें फूल कॉपरेशन ह्या म्युनिसिपालिटीक मेळचें अशी म्हजी विनंती आहे. कारण आमी एफर्ट करता ते एफर्ट खंय लिपिडी कडेन वता. खुबशे आमचे फाट एक व्हिडिओ आयिल्लो आमचो सागर म्हणटा भुरगो गांधी मेळटान घाणीन धुवन हात घालून ती गार्बेज भायर काडटा. ताजेर म्हणटा कोण तरी प्रेसान आमचेर खुसबुसूय बरयलें, ताका ग्लावज दिल्लो हें गेलो ताजेरूय खुसबूस बरयलें. हें म्हाका खंय तरी त्या दिसा म्हाका मनाक खूब वायट दिसलें. कारण ज्या म्हज्या निश्ठावंत म्युनिसिपालिटी वर्करान सागर बाबान एक ड्रेनेज बी हात घातला आनी ड्रेनेज बरोवन ती काडपाचो प्रयत्न केलो आनी ते काडटा आसतना ताजेर मागीर खुसबूस बरयली गेली. हें खंय तरी म्हाका खटकलें पूण ताजें एप्रिसिएशन जावपाक आशिल्लें. कळ्ळें. पूण हांव तुमचे कडेन हात जोडून नम्रते विनंती करता सगळे जे रोटरी क्लबाचे वांगडी जे म्युनिसिपालिटीक सपोर्ट करतात तांकां प्रेस भावांनी इल्लो सपोर्ट करचो आनी जे कार्य म्युनिसिपालिटी करता ह्या प्रोग्रामांतल्यान हें आमी तातूंत सक्सेस जावचें. तुमचे कितेंय विचार गायडन्स आसा ह्या पत्रकारांचे आमकांय मेळचें अशी म्हजी विनंती आसा. आनीक शेवटाक हांव म्हणजे एमी कनक्लूड करता ताचे खातीर. दीपक देसाई तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आयचे प्रेस कॉन्फरन्सात. आमचे मध्ये उपस्थित आसात चेअरपर्सन आमचे मडगांव म्युनिसिपालिटी. आमचो आयचो प्रेस घेवपाचो मेन कारण म्हणल्यार आमी एक प्रोग्राम आयोजीत केला जी ई वेस्ट, बुक वेस्ट आनी क्लॉथ वेस्ट हे प्रत्येक घरान वचून प्रत्येक सोसायटीनी वचून कलेक्ट करपाचो आमचो एक प्रोग्राम आसा. स्वच्छता ही सेवा आनी स्वच्छता पखवाडा ह्या निमित्यान हो पिरियड आतां चालू आसा त्या पिरियडान भितर प्रत्येक घरान वचून हो आमी कलेक्ट करपाचो एक प्रोग्राम आयोजीत केला. हो प्रोग्राम आमच्या बरोबरच मडगांव म्युनिसिपालिटी बरोबरच मडगांवचे 3 रोटरी क्लब ऑफ मडगांव मिड टाउन, रोटरी क्लब ऑफ मारगांव आनी रोटरी क्लब ऑफ मडगांव सनरायज तशेंच रोटरी क्लब ऑफ कुंकोलीम अशे 4 क्लब आमच्या ह्या प्रोग्रामाक आमचे भागीदार आसात. तशेंच आमचे मध्ये संपूर्ण अर्थ लायव्हलीहूड फाउंडेशन ही एक संस्था जी कपड्यापासून जावं वेस्टापासून ते रिसायक्लेबल करून तातूंत बेंचीस वगैरे करपाची एजन्सी आसा. तशीच दुसरी ग्लोबल ई वेस्ट मॅनेजमेंट सर्विसीस म्हणून ही आमची पार्टनर आसा ह्या प्रोग्रामात. ती जो ई वेस्ट आसा ती डिस्पोज करपाची एजन्सी आसा. ती ऑथरायज्ड बाय गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ही एजन्सी आसा. आमच्या मध्ये उपस्थित आसात रोटरी क्लब ऑफ मडगांव मिड टाउनाचे प्रेसिडेंट परेश बेणे, तसेच मडगांव मिड टाउनाची 5 प्रेसिडेंट डॉक्टर मारिया, लिस्टन बारेटो रोटरी क्लब ऑफ मारगांव सेक्रेटरी, तसेच इम्रान तांबोली संपूर्ण अर्थ लायव्हलीहूड फाउंडेशनाचे, तसेच स्वयंप्रभू म्हणा ग्लोबल ई वेस्ट आसा तो शॉर्टली जॉईन जातलो. हो प्रोग्राम आयोजीत करपाचें म्हणल्यार कितें आसा की लोकांक अशें दिसता की आपल्या घरांतलो जो ई वेस्ट कपडे हे सोंपेपणी कोणी भायर उडयना खंय तरी भितर दवरता आनी घराक एक जंक तयार करता. आमचो ह्या प्रोग्रामा भितर आमी अशें ठरयला की प्रत्येक सोसायटीनी आमची गाडी वतली विथ लेबरर्स वतले
एक 27, 28, 29 3 दीस हो कार्यक्रम जातलो. आमची गाडी प्रत्येक सोसायटीच्या दारांनी वचून कलेक्ट करतली. त्या खातीर हो एक अवेरनेस पार्ट क्रिएट करपा खातीर आयचे प्रेस कॉन्फरन्स आयोजीत केल्ले आसा. हांव फुडले कार्यावळी खातीर आमचे चेअरपर्सनाक हँड ओवर करता. आमी बूक केल्यो आनी अरावंड 30,000 रुपया हे फायनी मार्फत कलेक्ट केले. इंटेन्शन पयशे करपाचें ना, फायन मारपाचें ना, पूण एक मेसेज लोकांक रातचे उडोवपाचें बंद करपाक जाय. मडगांवान आतां खुबश्यो डेव्हलपमेंट जाल्ले आसा, विकास जाल्लो आसा. त्या विकासा बरोबर हे गार्बेजी आमी सिटी क्लीन दवरपाचो आमकां प्रयत्न करपाक जाय. आनी दुसरो एक इम्पॉर्टंट गजाल म्हणल्यार तुमच्या सगळ्या माध्यमांतल्यान एक व्हॉट्सएप नंबर आमी रिलीज केल्लो आसा की फॉर एनी कंप्लेंट्स रिगार्डींग सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट किंवा आयच्या आमच्या ह्या प्रोग्रामा बद्दलूय बी सपोज लोकांक फुडें आमकां हेल्प जाय लोकांक, त्या खातीर हो नंबर हांव एक परत तुमच्या मार्फत अनावन्स करता. व्हॉट्सएप नंबर आसा 911 911 222 222 8200. हो नंबर आमच्या वेबसायटीचेर एवरीवेअर रिपीट जाल्लो आसा, आमी पब्लीश केल्लो आसा. एनी कंप्लेंट्स रिगार्डींग सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट, कोणाचे गार्बेज काडूना, खंय डंप आसा, कितें आसा, वी विल सी दॅट इट इज कंप्लायड विदीन 24 hours. आनी परत आमी रिप्लाय त्या मनशाक कोण व्हॉट्सएप करता ताका आमी रिप्लाय धाडटा. हो आमचो सक्सेसफुली चलता. परत एकदा हांव नंबर रिपीट करता 911 222 222 8200. हे नंबर ऑलरेडी आमच्या वेरियस माध्यमांतल्यान आमी लोकां पर्यंत पावयल्लो आसा. हो नंबर आमी इतल्या खातीर दिता की गार्बेजीचे प्लस हो आमचो 27, 28, 29 आनी कोणी सपोज ही मिस जाला सुद्दां जाल्यार ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट केल्यार आमी तेंचे वचून कलेक्ट करतले वेस्ट कितें, ई वेस्ट, क्लॉथ वेस्ट कितें असलें. परत एकदा सगळ्या रोटरी क्लबाक हांव थँक्यू म्हणटा. रोटरी क्लब ऑफ मारगांव मिड टाउन, रोटरी क्लब ऑफ मारगांव. Disposal of waste are very simple things as they sound, but responsibly collecting it and responsibly disposing it, especially e-waste, आमकां सगळ्यांक खबर ना how harmful it is, what chemicals are leached out of it. But disposing it responsibly is something what we are looking forward to. ही drive आमी केल्ली 2 years back. सरानूच आमकां help केल्लें 2 years back and it was very successful. So we have thought we'll do it again after 2 years, and this time do it in a very technical way. So we have 2 technical partners involved who are going to help us for e-waste आणि clothes तुम्ही म्हटले you can just dispose and it is biodegradable. No, clothes सुद्धा वेगळे टाइप्स असतात आणि segregate करून they can be reused. Your carbon footprint is what we are trying to reduce in terms of clothes. Big companies are also now trying to do that, and this is a small step what we are taking in collaboration with the Margaon Municipal Council. Disposal of e-waste आसा हो एक very tedious आणि dangerous aspect आसा. So reduction on hazardous substances भितर हे electronic e-waste disposal येता. ते आमचे सोहम प्रभू टेक्निकल पार्ट आसा ते पळयतले. आनीक रिसायकल जे क्लोथ्स आसा, क्लोथ्स, प्लास्टीक, पेपर, हे भायर उडोवचे परस ताजे रिसायकल करून कॉटन वेस्ट बॅग्स हे करून रियूज करून ऑलमोस्ट 30 विमेन्स तांकां लायव्हलीहूड म्हळ्यार सॅलरीज दिवपाचे एक संकल्प आसा. आमच्या CM सरांच्या सांखळी कॉन्स्टिट्युन्सी एक फॅक्टरी आसा. तर रोटरीचे जे आमची इनपूट आसा, आमची सपोर्ट आसा, तो हे टोटल जो कलेक्शन, डिस्पोजल, रिसायकलिंग, जे रिड्यूस, रिसायकल, रियूज करपाक आमचो फूल सपोर्ट आसतलो. आनी टोटल हो प्रोजेक्ट आमी एकठांय जावन मडगांव, रोटरी क्लब ऑफ मडगांव, मडगांव मिड टाउन, रोटरी क्लब सनरायज आनी रोटरी क्लब कुंकळी हे सगळे मिळून हे टोटल प्रोजेक्ट पळोवन स्लोली मागीर कलेक्शन खंय जातलें, कलेक्ट कोण करतलो, हो टोटल परमनंट प्रोजेक्ट जातलो अंडर द गायडन्स ऑफ मडगांव म्युनिसिपल कावन्सील, आमचो चेअरपर्सन, चीफ ऑफिसर आनी आमचो दीपक सर, म्युनिसिपल इंजिनियर. थँक्यू. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.